Praise the Lord. What started with one student, I had 400 students in 6 months. ती टीचर जाली ताची पहिली स्टुडंट आणि कांयच न्हय करून Within 6 months, 6 म्हयन्या भितर I had 400 students. 400 स्टुडंट आपल्याक मेवले, तरेतरेच्या जाग्यांनी जाले. And there came a declaration. आणि थंय जाली एक परगोटणी. You must close this Bible class. आणि असली परगोटणी असले अनाउन्समेंट जावपाक लागले की हाचो बायबल क्लास बंद करात. I was crying and crying. आपण रडटालो आणि रडटालो. I went to my principal and I said, it took me such a long time to get this 400 students. आपण सेमिनारींत म्हज्या पाद्रीशी गेलो, जो म्हाका म्हजो प्रिंसिपल आसलो आनी ताचेशी बसून रडोंक लागलो. म्हाका कसले त्रास पडोन इतले जाण स्टुडंट म्हाका मेवल्यात. How can I close this? कशे भाशेन हांव देवाचें उतर परगडपाचो बंद He करतलो. only said one thing. ताणें एकूच म्हटलें, If you believe and trust in God, जरी तर तूं स्वत मानता आनी पातयेता देवाचेर, you close and see. जाल्यार तूं बंद कर आनी पळय. And I shut down the Bible class. आनी आपणें ताका लागून बंद केली बायबल क्लास. I was sitting at home not knowing what to do. आपण घरा बसून नको आसलो कितें करूंक जाय तें. लोक रावतालो आयकोंक, पूण म्हाका वचपाक परवानगी दिवंक ना. I began to pray and pray. आपण मागणें करूंक लागलो. Within a month, एका म्हयन्या भितर God opened cities after cities, places after places. I was preaching in big halls. I was preaching to big people, and I saw God opening the doors. God opening the doors. तेंचे आयकोन, अधिकाऱ्यांचे आयकोन हांवें बंद केलें. घराच रावलो, मागणें करून वेळ सारलो. कांयच न्हय करून एका म्हयन्या भितर म्हाका जरी बोमोय बंद केलो, पूण भायल्या गांवांनी, भायल्या शारांनी म्हाका आमंत्रण आपोवंक लागले. आमचे थिंगा यो, आमच्या इगोजांनी यो, आमी तुका हॉल बूक केला, इगोजेंत रेतीर बूक केला. आनी कांयच न्हय करून जाय ते उरपंजीक तो देवाचें उतर परगटूंक लागलो, पूण बोमोय I बंद want जालें. to tell you, my friend, हांव तुका सांगूंक सोदता म्हज्या इश्टा, before I could stand in this place, हांगा वयर उबो रावचे आदीं there are mighty battles that have come against me. वरती झुजांक हांव सांपडोलां. And in every battle, the victory came not by fighting. In every battle, the victory came by walking in unconditional love. You don't get victory by fighting. You get victory by walking in love. And I want to tell you, how does it look? How does it look? You take a gun and you're shooting a mosquito. तुका कशें दिसता? तूं एक आर्म घे आनी किमसाक मारूंक सोदता आर्मान. That is my life. I'm just a mosquito. And those who came against me came with a gun and began to fire the bullets. But I'm just a mosquito. But in this mosquito is the Spirit of God. When the bullet comes, I'm just a mosquito. जे मुजेर आड आसले ते व्हडले आर्मां घेवन म्हाका मुजेर आड येताले. आनी तेन्ना हांव एक धाकटेशें किमोस कशें. पूण त्या किमसा भितर आसलो देवाचो आत्मो. जितलेय पाटी मुजेर आर्म जोखले, किमोस कशें थिंगासान थिंगा उडयो मारता मेवना हातीक, तेच भाशेन हांवूय हातीक मेवना जालो. कित्याक देवाचो आत्मो म्हाका साल्वार कोत्तालो. Are you there? Are you there? So if you ever desire to start this thing in your family, in your neighborhood, get ready. In your this, get ready to be beaten up, get ready to be insulted, get ready to be hatred, get ready to be rejected. But in all of this, the love of God will give you the strength to go ahead. Hallelujah. जरूय तर तुवें निर्णय केला, तुज्या घरांत, तुज्या गांवांत असलो जागो देवाचें उतर परगटपाक देव तुका दितलो म्हूण तूं स्वत मानता आनी तूं रेडी तयार आसा देवाचें उतर दिवपाक, देवाचो आत्मो दिवपाक, जाल्यार जेरूल जाणा जाव, गांठीक बांदून वच की घरांत तुका त्रास करूंक लागतले, तुका बंदी घालतले, तुका तरेतरेच्या नांवांनी पाचारतले आनी तुका ओकमान कोत्तले. पूण ह्या सगळ्या ओकमानांत
सगळ्या त्रासांत, सगळ्या आडमेळींत, सगळ्या आडकोड्यांक मोग दी. मोग भायर काड, देवाचो मोग भायर काड, देवाचो मोग भायर काड. धाकटोसो पसरो व्हडलो पसरो जातलो. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. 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 Praise God. So from now on, are you going to make a decision to speak what is seen, or are you going to speak the things that are unseen? तर आयज सान आमी कसलें ट्रेनिंग करुया? दिसती पडटा त्यो आडकोळ्यो उलोवया, दिसती पडटा ते दोतोरांचो रिपोर्ट उलोवया, दिसती पडटा ती कोर्टाची केस उलोवया, घरांत केस्तांवां दिसती पडटा तें उलोवया, गो सोरो पिवन येता तें दुसऱ्यांक सांगोया. काय दिसती पडना ती वस्त पेकोवणी, दिसती पडना ती वस्त देवाची मागणी, दिसती पडना ती वस्त देवाची गिरेस्काय, दिसती पडना ती आतां देवाची शांती. तें उलोवया. कितें उलोवया? दुयेंस. कितें उलोवया? झगडी. कितें उलोवया? साडयो. कितें उलोवया? Brother, I want to tell you, today I purposely went during the lunch break. आपण म्हणटा मुद्दम गेलो दनपारच्या जेवणाच्या And I वेळार kept on meeting people. आनी लोकांक मेवत रावलो. Normally when I meet people, they open their mouth and say, brother, I'm going through this problem. चडसो म्हणटा मेवता तेन्ना आपल्याक कोण कोण सांगतात जाणा मरे हें जालां तें जालां. I purposely went and stood before them. आपण मुद्दम वचोन तांचे मुखार रावलो. Among all the people, I got only 2 people who opened their mouth and spoke the problem, but all the others, praise the Lord, brother, it's done. Praise the Lord, brother, it's done. Praise the Lord, brother, it's done. चोडांतलीं चड जाणां जीं म्हाका मेवलीं तीं देवाक आर्गां दितालीं. म्हाका मेवून ब्रदर म्हजें जें कितें जाल्लें वायट दिसतालें, जें म्हाका दिसती पडटालें तें पडोन गेलें, कित्याक हांव दिसती पडना त्या वस्तूंक स्वत मानता. पूण फकत 2 जाणां असलीं म्हणटा आपल्याक येवन सांगतालीं जें कितें दिसती पडटा तें. Hallelujah. Hallelujah. Are we calling up Dubai, Tania? No, not now. I want to teach. Next time. Praise God. Praise God. Look at that. Who against hope believed in hope? जरूय तर भरवंसो नासलो पूण भरवंशान ताणें स्वत मानलें. That he might become the father of many nations. जातलो म्हूण जायत्या राष्ट्रांचो बापूय. According to that which was spoken. जें कितें देवान उलयलोलें त्या प्रमाणे. Praise God. According to that which was spoken. जें कितें देवान उलयलोलें ते प्रमाणे. In the same way, according to what the doctor had spoken. तेच भाशेन आमी आमच्या जिवितांत दोतोरान उलयलोलें त्या प्रमाणे. Every moment somebody or the other is speaking to you. कोण ना जाल्यार कोण तुका तुजेशी उलयता. And much more than people talking to you, things are talking to you. आनी लोक सुबेज उलयच्या पूण अदीक वस्तू म्हजेशी उलयतात. But look at him. The Bible says, who against hope believed in hope. पूण पळोवया पवित्र पुस्तकांत अब्रामाची देव खबर सांगता. भरवंसो ताका आड येतानाच तो भरवंशाचेर भावार्थ दवरतालो. In New American Translation it says, hoping against hope. भरवंशाचेर भरवंसो दवरतालो तो. Now, I want you to just think about. This is Abraham. हांव अब्राहम And I'm Sarah. आनी तो सारा. Praise God. Now Abraham is 99 years old. म्हाका 9 वर्सां. I am 89 years old. तेका 89 वर्सां. In all our married life, we never had children. सगळ्या आमच्या काजारी जिवितांत एकूय भुरगें ना. Now, at this age of 99, when God called him and said, you are Abraham, या 99व्या वर्सा जेन्ना देवान अब्राहमाक आपयलो आनी ताका सांगलें your name is Abraham, तूं अब्राहम आसलें तुजें नांव, आतां तुजें नांव हांव अब्राहम कोत्तां. and the name of Sarai has changed to Sarah. आनी तिका साराय म्हणटालें, तिचेंय हांव नांव सारा म्हणटां. Now, in the natural,
can this Abraham even think for a moment that I can get a baby? म्हज्या संवसारी जिवितांत जरूय म्हाका इतलीं वर्सां भुरगें ना, ह्या 90 आनी 9 वर्सांचे पिरायेर म्हाका भुरगें जायत म्हूण आस आसा? Because the childbearing season is over. कित्याक भुरगीं जावपाची पिराय काबार जाली. So in the natural, there was not a single evidence in his favor. सोयंबीक वाठारांत एकूय खुणा ना म्हाका पाय जावपाक. In the natural, there is not a single evidence in favor of Sarah. तिचेय जिवितांत एकूय खुणा दिसती पडोंक चान्स ना ताका भुरगीं जावपाक जातात म्हूण. But what is the Bible saying? पूण पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? Looking at the evidence which is hopeless, still Abraham made a desire based on according to which was spoken. According to which was spoken. According to the word that was spoken, he began to make a desire. Sarah began to make a desire. How many of us make desires when you have the word of God? जरूय तर दिसती पडना कसलीच खुणा भुरगें तयार जावपाची, ओ कसलीच आस ना, जरूय आस ना तरूय ताणें आस नासलेल्याचेर आस दवरली. भरवंसो ना, भरवंसो ना ताणें भरवंसो दवरलो. I don't know whether this happens in Goa, but in बेंगलोर Bangalore or Bombay. Bombay, it happens, you know. The small children, they watch some musical channel, okay, and there is some dance, okay. Now the TV has been switched off, but what they've seen, they begin to practice that same steps. They will stand in front of the mirror and they'll practice. Does this happen? गोंयांत जातलें खबर ना म्हाका. तुमगे भुरगो ते? Hello, do you understand what I'm saying? हय. Especially the girls, they will see that, then they'll stand in front of the mirror and they will practice those steps. म्हणटा एक पाटी टीव्हीचेर तरी भुरगीं कितें पळयतात डान्स वो कितें तरी जाल्यार म्हणटा टीव्ही मागीर ऑफ जाली म्हणटकूच जें कितें पळयलां तेंच तीं आरशांत पेंटींग कोत्तात म्हणटा. वय वो ना? Have you noticed that? Come on. पळयलां चेडवांक वो चेड्यांक? आं? Now I will tell you what happened to my life. आपणाच्या जिवितांत कितें जालें तें सांगता. When I was taken to the retreat, जेन्ना आपणाक रेतीराक व्हेलो and I began to see those healings and miracles आनी taking जेन्ना place, आपणें पळयलीं मिलाग्री आनी अजापां जातात तीं, I began to cry. हांव रडोंक लागलो. And when the priest would pray and I would see so many healings taking place, I began to cry and I said, God, what he got, I want that. आनी जेन्ना त्यो मिलाग्री जाताल्यो अजापां जातालीं लोक बरो जातालो आपूण रडोंक लागलो आनी दुनिया म्हणोंक लागलो दुनिया जें त्या पाद्रीशीं आसा जेन्ना तो मागणें कोत्ता ह्यो मिलाग्री जातात अजापां जातात लोकांक बरेपण मेवता म्हाकाय तेंच जायें म्हाकाय तेंच दुसऱ्यांक केलेलें I जाय. remember the scene is so very clear to me. When the priest was saying, we are going to pray for the anointing of the Holy Spirit, so you don't ask for anything, ask for the best, the highest, the topmost gift called the anointing of the Holy Spirit. पाद्री म्हणटा सांगतालो आतां पवित्र आत्म्याची मागणी जातली, कांयच एक मागो नाकात, फकत तेच मागणेक आशेवन रावात, तीच मागणी तुजेर तुका मेवंक मागात, कित्याक ती जावन आसा भोव व्हडती पदवी, भोव व्हडतें देणें. When I was, my mummy used to always wear sari. माय म्हणटा सोडांच आपली सारी आपण सारी घालताली. And when I needed money for kite, जेन्ना आपणाक म्हणटा पतंग उडोवपाक धाकटो भुरगो आसतना आपणाक पयशे जाय असले, I used to sit down and hold the fleets. आपण They do like this and they put. So that portion at the bottom I would hold there and say, give me 10 paisa. मायचे म्हणटा साडयेक सोकला मिरयांक धरून म्हणटा तो गोट आसतालो आनी आपल्याक 10 पैसे दी. I would never scream. I would never scream. रडो नासलो, बोवाळ मारी नासलो. I would only hold the fleets. हांव फकत म्हणटा सोकला तिचे साडयेच्यो मिरयो Because धुतालो. I knew one thing. If she takes one step, the fleets will open. आपणाक एकूच खबर आसलें ती आनी मुखार वेचिना कित्याक मुखार गेल्यार साडी पडटली. I would sit on the ground and I would take that money. आपण म्हणटा सोकला बसोन तिच्या पांयाशी गोट धरून मागतालो पैसे. Believe me, when the priest was praying for the anointing, I said, Father God, I don't know whether you got fleets or not, but I believe even if it is there, I'm holding you. I will not let you go till you anoint me. And I received the gift of tongues immediately. जे भाशेन माय आनी एक पावल फुडें मारी नासली
कित्याक हो आनी सोडी नासलो 10 पयशे मेवल्या बगर तेच भाशेन तो म्हणटा त्याच दिसा दुनयांक सांगतालो देवाक सांगतालो बापाक सांगतालो बापा तूं हे साडी घातल्या हो कितें ती म्हाका खबर ना तुजे साडयेक मिरयो आहात जाल्यार म्हाका खबर ना पूण जे भाशेन हांव माईचे साडयेक गोट दोत्तालो तेच भाशेन हांव तुकाय गोट दोत्ता पवित्र आत्म्याचें देणें म्हाका दिल्या बगर हांव तुका सोडचो ना आनी असली हट्टीपणां घेवन म्हणटा त्या दिसा पवित्र आत्म्याची मागणी ताका मेवली I began to realize to get this promise of God manifested in my life, I have to be active. I cannot be passive. ही देवाची मागणी मेळपाक जे देवाचें देणें हांवें बेश्टो शेळो मेळो जावंक उपकारना हांवें सुटसुडीत जावपाक जाय And I learned the second thing is that I require lot of imagination. आनी आपल्याक कळलें की एक म्हणल्यार हांवें सुटसुडीत जावंक जाय ही पवित्र आत्म्याची मागणी घेवपाक आनी म्हणटा Lot of imagination. हांवें चिंतूंक जाय चड पितारूंक जाय म्हाका कितें जाय तें Yes. So as I began to study the word of God, सो आपण मागीर मागणी म्हाका मेवली आनी हांव देवाचें उतर शिकोवंक लागलो I used to shut the door, हांव देर बंद करतालो stand before the mirror, आरशा मुखार रावतालो hold the Bible in my hand, पवित्र पुस्तक घेतालो and I would say, good evening all you brothers and sisters for coming to listen to the word of God. आनी आपण म्हणटालो तुमकां सगल्यांक बरी सांज आवडेता जी तुमी येयल्यांत आयकोंक देवाचें उतर All those behind, can you hear me? जी कोण फाटल्यान आसात तुमकां आयकोंक येता Or those people in Africa, can you hear me? जी कोण आफ्रिकाक आहात तुमकां आयकोंक येता The people in Hong Kong, can you hear me? हाँगकाँगाक आहात तांकां आयकोंक येता Believe me, I had not yet started preaching the word of God. आपणे एकल्या मनशाक सुरवात करूंक नासली परगट करूंक पूण घरा चिंतनांनी हांव परगट करतालो If the children would practice dance, I would practice preaching in the closed room, looking into the mirror, and I was doing that. At that time, I did not know what the Holy Spirit was making me do, but it is all the seed of faith. The seed of faith. The seed of faith. जे भाशेन धाकटीं भुरगीं आरशा मुखार येवन जें कितें पळयलां तें कोत्तात तेच भाशेन आपण रेतीराक येवन 30 आनी 3 वर्सांचो भुरगो आसतना आरशा मुखार रावन जें म्हाका कितें करूंक जाय जें आपणें पाद्रीन केलोलें पळयलें तेंच आपण आरशा मुखार म्हणटा चित्रायतालो. Believe me, I never spend my time in front of the mirror to comb my hair or any of those things. I never have a desire. तेका केन्नाच अजून देखून तेका आरशा मुखार उबो रावपाक आपले केंस उगयतलो But I don't know, but I don't understand. For a season, I would be all the time going in front of the mirror, looking at myself and preach to myself, looking into the mirror, practicing at home with nobody around. But I would see the crowd is so much today. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. What was I doing? Building up hope, building up a dream, building up a vision. And I saw every time I began to make dreams and visions and imaginations based on the word of God. Praise be to God, those things after some time began to manifest. And I said, I found a formula, man. All I have to do is take that word, make a desire, make a hope, make a dream, make a goal, and keep on speaking the scriptures and exercise my faith. And praise be to God, that faith began to bring the invisible visible. Hallelujah. Hallelujah. केन्नाच म्हज्या जिवितांत म्हणटा आपण आरशा मुखार म्हजें रूप बरें करपाक आपणें टायम केन्नाच वगडावंक नासलो पूण ज्या दिसा आपणें पाद्रीक पळयलो पाद्रीची मागणी पाद्रीची बरेपण दुसऱ्यांच्या जिवितांत आपणें तीच मागणी मागली ती मागणी म्हाका मेवली आनी आपण घरा वचून जें पाद्री कोत्तालो न्हय 3 वर्सांचो भुरगो कसो 10 वर्सांचो भुरगो कोत्ता ते भाशेन धाकटो भुरगो जावन 30 आनी 3 वर्सांचे पिरायेर एका धाकट्या भुरग्या भाशेन आरशांत मुखार रावन पाद्री कोत्ता तेच भाशेन म्हणटा तो चिंततालो जायतो लोक आसा फाटल्यान लोकांक आयकोंक येता मू हे भाशेन तो उलयतालो पवित्र पुस्तक घेवन त्या आरशांत आनी जें कितें कोत्तालो थोड्या दिसांनी तो भायर पावलो गांवांनी भोंवंक लागलो जें कितें तो आरशांत चिंततालो त्योच वस्तू ताच्या मुखार दिसती पडोंक लागल्यो आनी ताका कळोन येयलो एक सोबीत गूट जो कोण मनीस देव कितें सांगता तें चिंतूंक लागता देव कितें सांगता तें घेवन बसता ताच्यान जें कितें जायें तेंच ताका मेवता जें कितें देवा प्रमाणे चिंतता तें ताच्या जिवितांत दिसती पडटा.
Can I say something about Goa? Okay. Let's say you came to buy my property. सजमोया हांव तेजो जागो घेवपाक येयलो, जमीन घेवपाक येयलो, भाट घेवपाक. You ask me, how much is your property? तुजें भाट कितल्याक पडटलें? I said it is 382 meters. 380 आणि 2 metr. Now, will you go and take a tape and measure? जाल्यार हांव कितें टेप घेतलो आनी तेजें भाट आख्खें मेजतलो? Hello? कितें करतलो? You will ask me for the document. हांव तेका पेपर मागतलो So I will give you the document. आनी तो म्हाका पेपर दितलो. Now looking at the document, what is written, does he believe? जें कितें बरयलोलें आसा तें पळोवन हांव स्वत मानतलो. वय ना 380 आणि 2 metr बरयलोलें आहा, हांव तें मानून घेतलो? Come on, I am asking you. Now, even though he has not measured, what is he thinking? I have got 382 meters. जोरी हांवें तें मेजून पळोवंक ना ताचें भाट, पूण बरयलोलें आसा म्हणटकूच हांव चिंता तेजेशी आसा इतलें भाट. So I take him to the property and I show him the property. आनी तो पेपर दाखयता आनी म्हाका व्हरता आनी दाखयता हें तें भाट. Does he measure it? तें भाट हांव मेजूंक बसतलो? I'm asking you. The deal is done. उलोवप जालें. He pays me according to what? According to what is written in the property. जें कितें पेपराचेर बरयलोलें आसा ते प्रमाणे हांव तेका फारीक करतां. Correct? If he can believe the document of the government of Goa, why is it so difficult for us to believe the document of heaven? Hallelujah. Because the problem is, this word of God is according to the gospel of Matthew. Matthew wrote the gospel. John wrote the gospel. Luke wrote the gospel. They were people who wrote the gospel. But who gave them the inspiration to write the gospel? The Holy Ghost is the author. He only used their hand, but it is the Holy Ghost who wrote the gospel for you and me. Hallelujah. चोरी तर आमकां भाटांचो पेपर आमी स्वत मानतात, ते भाटांचे पेपर पळोवन आमी पयशे दितात आनी ते पेपर आमी सांबाळून बंद करून दवरतात. दोतोरान कितें बरोवन दिलां तें आमी स्वत मानतात, तें आमी उलयता. कोर्टाची ऑर्डर येयल्या, CR ऑर्डर येयल्या, आमी ती वय सारके भियेता. जाल्यार आमी देवाचें उतर जेन्ना आमी आयकतात, बरयलोलें आमी वाचतात, दुयेंतांचेर हात दवर आनी दुयेंत बरें जातलें आमी म्हणटा, कित्याक स्वत मानिनात? कित्याक तें मार्कान आनी भाग्यवंत पावलोन आनी लुकान बरयलां म्हूण? कोणें तांकां सांगलें? कोणें तांकां दिली ती बुद्ध देवाचें उतर बरोवपाक? तेंचे आवय बापायन ओ पवित्र आत्म्यान. If today he and I are preaching the word of God, let me tell you, we are not preaching with our own strength. Believe me, it's only the Holy Ghost who is giving us. If this Holy Ghost is not with us, I can preach the same gospel, it will never affect your heart. जरी तर आमी हिंगा उबे आसात आनी तुमकां कितें तरी शिकोवंक सोदतात, आमचे अस्तंगी आमच्यांनी हिंगा कांयच शिकोवंक जायना. जरी तर आमी आमचे अस्तंगी शिकयलोले जाल्यार तुमच्या जिवितांत कांयच एक बदलाव जावचो नासलो. Amen. Now look at the next line, what he's saying. Being not weak in faith, he considered not his own body now dead. Praise God. Can the faith be strengthened and can the faith be weakened? Hello? Hello? Can your faith be strong one day and can your faith be weak another day? अशें जावपाक जाता, एक दीस भावार्थ बरो घोट आसता आनी एक दीस भावार्थ सारको हें जाता, हालता. Is it possible? अशें जाता? Come on, is it possible? Then the Bible says Abraham's faith did not get weakened. 19वी वोळ म्हणटा रोमकारांचो आवेसूर 4, अब्राहमाक सगळीं उणी 100 वर्सां जाल्लीं तर आपली कूड मेल्ल्या मनशाचे कुडी सारकी जाल्या आनी तसोच साराचो एक कुसवो जीव नासलोलो जाला म्हूण पळोवनूय ताचो भावार्थ धोंडलोलो ना व भावार्थ ताचो हालोंक ना. When does our faith start weakening? केन्ना आमचो भावार्थ हालता? When does our faith start wavering? केन्ना आमचो भावार्थ एका ओसाडी भाशेन हें जाता, ओसाड कशी जाता?
look what the Bible says. He did not consider his own body. तर अब्राहमान आपले कुडीचेर नदर मारून स्वत मानूक ना आपली In other words, Abraham did not consider anything that was contradicting to God's word. म्हणजे कितें जरूय ताका आपली कूड मेल्ले कुडी भाशेन दिसताली पूण देवाच्या उतराक लागून तेणे आपल्या कुडीचेर नदर मारूंक ना. When does your faith get weakened? आमचो भावार्थ केन्ना हालता? When your focus is going out of God's word and you begin to focus on your situations or on your circumstances or on your troubles, your faith is weakened. जेन्ना आमचे धान मन देवाच्या उतरा कडच्यान भायर सोदता आनी आमचे पांये सुजलोले आसात, गो सोरो पियेता, बँकांत पयशे ना, हें पळयता आनी देवाचें उतर पळयना तेन्ना आमचो भावार्थ हालता. If anybody wants to know your future, it's so simple. Whatsoever you focus on, that will decide your future. जरी तर कोणाकूय जाणां जावंक जाय तुजो फुडार जाल्यार जें तूं कितें चिंतता ते प्रमाणे जातलो तुजो फुडार. Hallelujah. त्या दिसा ब्रदराक वो म्हाकाय आमचो फुडार दिसती पडनासलो पूण आमी निर्णय केलो चिंतूंक देव कितें सांगता तें आनी आयज तो फुडार जो आमी चिंताले तोच आमकां दिसती पडोंक लागला. Hallelujah. Hallelujah. Listen. The same gospel was preached on that day when the same gospel was preached to me. When I was taken to the retreat, the same gospel was preached to me and there were so many others who have preached the same gospel. तो पाद्री जो शुभ वर्तमान परगट कोत्तालो तितूंक हांव बसून आसलो आनी साबार लोक बसून आसलो. जें हांवें आयकलें तें दुसऱ्यांनी आयकल्लें. Hallelujah. But even though all listened to the same gospel, not everybody made a decision to focus on the gospel. जरूय आसतना तेंच शुभ वर्तमान, तीच बरी खबर, तीच मागणी सगल्यांक मेवलोली पूण सगल्यांनी हांवें धान मन ते मागणेचेर लायलें, देवाच्या उतराचेर लायलें, ते भाशेन दुसऱ्यांनी लावंक ना. Are you understanding? What happened to Abraham? When God spoke that word, he just made a decision. I don't care what the physical evidence shows. I don't care what the physical evidence of my wife shows. I don't care what my body speaks. I only care what God said. So anything that is contradicting to God's word, he did not consider it. He did not think on it. He did not meditate on it. And that's the time his faith got strengthened. How does your faith get weakened? Because the moment you consider and you begin to reason out and you begin to think and meditate on your troubles, your faith is getting weakened. ज्या वेळार देवान अब्राहमान देवाचें उतर आयकलें, तूं जायत्या राष्ट्रांचो बापूय जातलो, तुजें नांव अब्राहम म्हूण तुका पाचारतले, लोकांक तो सांगोंक लागलो म्हजें नांव अब्राहम न्हय अब्राहम. लोक ताका म्हणोंक लागलो अरे अब्राहम, ताका उगडास येवंक लागलो. अब्राहम म्हणल्यार जायत्या राष्ट्रांचो बापूय आनी तो कुडीक पळयल्यार जाणटो जाला, बायलेक पळयल्यार बायलूय जाणटी जाल्या. पूण देव कितें म्हणटा जायत्या राष्ट्रांचो बापूय तेच तो चिंतूंक लागलो आनी तेच ताच्या जिवितांत तयार जालें. जें आमी चिंतता आमच्या जिवितांत, आमी कितें चिंतात? जरी तर आमकां आंग दुखता आमी चिंतात आंग दुखता. जो कोण येयलो, फोन येयलो, मनीस येयलो, ताका सांगता बरें ना आंग दुखता. रेतीराक येयली, पांये मोटे दिसतात, रेतीर काबार जालें, पांये मोटे दिसतात, आमी सांगतात पांये मोटे जाल्ले आहात, पांयांक सूज येयली आहा, ताळो दुखता बाबा, तोकली दुखता बाबा. जें कितें देवान सांगलां तें आमी उलोवंक तयार जायनात. जें कितें घेवन येयलोली तीच फायल घेतात, परतून आमकां दितात, तीच फायल घेतात, परतून वेतात.